आज तुमकां भोमाचे लोक येवन मेवले स्पेशली त्या रोडाच्या विशयाचेर तुमकां मेळ्ळे पळय. हय तो ग्रूप आयलो त्यांनी मेळ्ळा त्यांनी आपल्याले म्हणणें कितें आसा तें म्हाका सांगलें आनी तांकां हांवें सांगलें की ह्या संदर्भात हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलोय बी आनी त्याच बरोबर खुबशी म्हायती म्हाकाय बी जाणून घेवपाक जाय म्हणून हांव फाल्यां स्वता त्या वटेच्यान वचूनय बी पळयतलो म्हणजे कांयच प्रॅक्टिकली म्हणजे फिजिकली त्या जाग्याचेर वचून पळयतना काही गजाली नोट करप म्हाका म्हायती आसा कारण हो विशय तसो आतांचो न्ही हो विशय क्रॉपींग जाल्लो तो म्हाका दिसता 2011 सो सिन्स लॉंग येदो व्हडलो विशय केन्नाच खंयच तो हें जायना पण त्या हातून भितरल्यान गांव आनी त्याच बरोबर बाकी सगळ्यो गजाली संस्कृती रस्ते मागीर ते नविदाद रिफॉर्म्स मागीर नवे ह्या सगळ्यो गजाली सगळ्यो बऱ्यो आसा पण ते पळोवपाक जाय पळयले शिवाय हांव कांय उलोवंक शकना. तुमी ऑन सायट विजीट करतले? ऑन सायट विजीट करतलो हांव काही थंयचे म्हजे बरे म्हाका तांकांच दोग तीग जाणांक सांगलां म्हाका मातशें दाखयात म्हणून आनी ते पळयतलो. ते जाणटी सगळ्यो बायल्यो ज्यो आयिल्ल्यो आसा कश्टकरी समाजाच्यो सगळे आनी त्याच बरोबर अनेक वर्सां त्या गांवांत भितर पिळग्यो वाडयल्ली ती मनशां सगळीं आशिल्लीं इतली आयिल्ली ती तांचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी आतां एकदां पळयतलें नंतर एकदां ताचेर चर्चा थंयची जावपाक जाता कितें आसा ती आनी योग्य तो निर्णय जो आसा तो मुख्यमंत्री